आम्ही सांताक्रूजच्या मतदारसंघात दोघांनी असतो. काँग्रेस पक्षान पहिले खेपे या राज्यात पार्टीच्या सिम्बॉलाचेर जिल्हा पंचायत निवडणूक आम्ही लढयतात. आम्ही जवळजवळ 50-38 जाग्याचेर आम्ही सिम्बॉलाचेर लढयतात. 2 सीट आम्ही इंडिपेंडंटाक सपोर्ट करतात आनी बाकीचे कडेन खंय आसा थंय आमी स्ट्रॉंग कोण कॅन्डिडेट आसा तांकां बॅक करतात. हांव आतां 2-3 दीस जाले कंटिन्युअस हांव पावता. आज सकाळीं सुद्दां हांव साळ मेजपुऱ्या त्या भागांत आशिल्लें, आतां हांगा आसा, मागीर चिंबलो वतलो, मागीर आक्षे वतलो. रिस्पॉन्स जो पळय लोकांचो मेळटा, लोकांक ह्या सरकाराच्या विरोधांत नाराजी आसा, टोटल अनरेस्ट आसा भितर, म्हणजे तांचो भितर राग खतखत्ता. तो कसो करीत तरी तांकां तो हें करपाक जाय. तो जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक तांकां एक संदी मेळटा दाखोवपाक, कारण आतां 8 वर्सां जालीं सरकार सत्तेर आहा. 2012 आज पर्यंत कितें केलां तें लोकां मुखार आहा. मुद्दो कितें घेवन खूब मुद्दे आसा, एक आनी दोन ना. पयलीं म्हणजे फायनान्शियल, जवळ जवळ फायनान्शियल इमर्जंसी जाल्ल्या भशेन परिस्थिती आहा ह्या राज्यांत सद्या. आज सुद्दां 100 कोटीचो लोन घेतला, ते 5-5.5 हजार रुपया मेळटाले बायलांक, ते बंद आहा. 2 हजार जाणटेल्यांक मेळटाले, तांकां 3-3, 4-4 म्हयने पयशे मेळना. कोणाचीं पेन्शनां आसात तीं पावना. कॉन्ट्रेक्टर PWDचे रडटात, आमकां पेमेंट मेळना. अशी आज परिस्थिती आसा ह्या सरकाराची. म्हणजे जेम ते म्हणटा त्या कितें म्हणटा ते कोंकणीन म्हण आसा, आयली हाळली पड आनी खाली पड, तशी परिस्थिती आज ह्या सरकाराची जाल्ली आसा. म्हणजे कॉन्ट्रेक्टर कामाच घेना, 3-3, 4-4 खेपे रिटेंडर करचे पडटा. म्हादयचे इशू आमी पळयलो, ह्या राज्यांत BJPचे सरकार, केंद्रात BJPचे सरकार. आमी सांगले 1 दिसाचे सेशन घे असेंब्लीचे, एक मुखी ठराव मार सगळ्या पक्षाचो, कारण म्हादय ही सगळ्याक लागता. म्हादय ही फक्त म्हाका आनी तुका लागना, म्हादय ही गोंयच्या सगळ्या जनतेक लागता. कित्याक म्हादय जर डायवर्ट जाली जाल्यार मांडवी नदी ड्राय जातली एक दीस. आनी म्हणून आमचें म्हणणें आशिल्लें 1 दिसाचें सेशन घे. सेशन घेवन आमी प्रायम मिनिस्टरा मरे या, ताजे मुखार मागणी दवरया की आमचेर अन्याय जाता. कर्नाटका खातीर गोंयकारांचेर अन्याय जावपाक दिवपाक जायना. कर्नाटकाचे खासदार चड आसात, राज्य व्हडलें आसा, गोंय ल्हान आसा. पूण आमचें सरकार आसतना हांवें तें ट्रिब्युनल एपॉयंट करून घेतलें. म्हादय ट्रिब्युनल जें एपॉयंट जाल्लें तें हांव मुख्यमंत्री आसतना, हांवें तें आमचे डॉक्टर मनमोहन सिंग प्रधानमंत्री आसतना तांचे कडेन ऑल पार्टी डॅलिगेशन घेवन गेल्लो, प्रधानमंत्र्या कडेन घेवन गेल्लो. आनी ताणें एक्सेप्ट केलें की आमी गोंयकारांचेर अन्याय करपाक दिवपा ना, आनी म्हणून तें म्हादय ट्रिब्युनल तेन्ना जालें. आतां आज पर्यंत तें वचून प्रधानमंत्र्या कडेन आमकां व्हरपाक एक ऑल पार्टी डॅलिगेशन व्हर म्हटल्यार वचून व्हरूना, असेंब्लीचो सेशन ना. पयर हांवें मागणी केली की व्हायट पेपर काडा म्हणून म्हादयचेर, कारण ते स्टेटमेंट करत आसा ह्या मुख्यमंत्र्याच्या वेळार जालें, त्या मुख्यमंत्र्याच्या वेळार जालें. काली खंय तरी सांगतालो की दिगंबर कामत आसतना म्हादय हें जालें. आमी कितें आसा तें लोकांक कळना न्ही. दूद का दूद, पाणी का पाणी, सारकें. व्हायट पेपर काड रायट फ्रॉम बिगिनींग म्हादयचेर, खंयच्या मुख्यमंत्र्यान कितें केलां, खंयच्या सरकारान कितें चूक केल्या, तें सगळें गोंयच्या प्रजेक्ट कळनी, तेंय तें काडना. अशें एक आनी दोन लॉ अँड ऑर्डर पळय आमी पळयलें. पयर रानांत 70-चे थंय रानांत वागाक मारले. पयर एक घटना जाली, मनशाक मारलो रानांकच. काल एक घटना जाल्ली, कितले ल्हानशे भुरगे रेप करून ताजी बॉडी रानांत मेळ्ळी. चल्लां कितें हें गोंयांत? लॉ अँड ऑर्डर म्हणटी आसा काय ना? अशे तरेतरेचे मुद्दे आसात. कोरोना व्हायरसाचेर जो स्टँड आसा तो कोरोना व्हायरस तांचो स्टँड अजून कन्फ्यूज आसा. हांव नको एका वटेन ते म्हणटा शिगमो चालू दवरा, कमिटीचेर सोडटा. शिगम्यान मॅक्झिमम आतां काल पणजे तुमी पळयलां आसतलें, आनी शिगम्यान तर फॉरेनर लोक आसताच भितर, उमेदीन तकले बिकले बांदता आनी घुसता भितर. आतां तुमी प्रायवेट हॉटेलांनी हें बंद करा म्हणटा, आनी कितें बंद करा म्हणटा, आनी शिगमो कमिटीचेर सोडटा म्हणटा. कमिटीचेर सोडप म्हणजे कितें? शिगमो म्हणजे लोकांचें गॅदरींग न्ही तें. तरेतरेचे लोक येतात, कांय कोणाचो कंट्रोल ना. टुरिस्ट आसता, सगळें आसता. एकले पळय आज संख्या वाडल्या. आज लेटेस्ट आतां हांव पळयतालो 107 जाल्या ऑल ओवर इंडिया. काल पर्यंत ती 86-87 आशिल्ली. महाराष्ट्रांत 31 जाल्या पॉझिटीव्ह. ते जर मल्टिप्लाय जावपाक लागत, आमी आतां सद्या स्टेज 2चेर आहा. स्टेज 3चेर वचत जाल्यार इट कॅन मल्टिप्लाय फास्टर. म्हणजे 107 आहा ते फाल्यां 500 जावले सुद्दां व्हडली नविदाद धरपाची ना, कारण इट मल्टिप्लायज फास्टर. आनी म्हणून आमी म्हणलें की तुमी कोणी एक्सपर्ट घेयात, एक्सपर्टा विचारा कितें करपाक जाय. बेश्टेच ते बंद करता म्हणून आमी बंद केलें. अशें जावपाक जायना न्ही. तें कितें खंय गरज आसा थंय पयलीं एक्शन घेवपाक जाय. हें एक्शन पयलींच घेवपाचें खरें म्हणटात. स्कूल कॉलेजीस तांकां सूट दिल्या, इलेक्शनाकूय मास गॅदरींग जाता ताचे भितर. इलेक्शनाचेर डिसिजन घेवपाची पावर सद्या गोवर्मेंटाक ना. एकदां इलेक्शन स्टार्ट जालें,
एंटायर प्रोसेस इज गवर्न बाय इलेक्शन कमीशन, सेंट्रल इलेक्शन कमीशन जाए स्टेट कमीशन जाए सरकार इलेक्शन कमीशन बरोवपा जाए नॉलेज आसा प्रमाण समझ तंका फाला दिता कि मिटिंग करच्यो नहीं इलेक्शन कमीशन बरोवपा जाए इलेक्शन कमीशन ऑर्डर पास करचे पड़ता आणि इलेक्शन कमीशन माका दिसना या स्टेजीचेर ऑर्डर पास करपाक शकतले कारण ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट जाल्लो आसा डेट ऑफ इलेक्शन वोटिंग फिक्स जाल्ली आसा तूं आज कशें सांगतलो फाल्यां मिटींग घेना का रॅली काडना का म्हणून सांगपाक शकना तूं जाय जाल्यार इलेक्शन पोस्टपोन करपाचें म्हणजे तुमकां जर इतलें जर हें आसा जाल्यार तुमी डिसिजन घेवपाचें पूण तें सगळें अशें म्हणजे अधांतरी चल्लां कितें चल्लां म्हणून कोण एक मनीस जर आपल्या जाय तें उलयता दुसरो मनीस जर आपल्या जाय तें उलयता म्हणजे अशें अशें वातावरण सद्या आसा म्हणजे लोक ताका लागून आनीक कन्फ्यूज जाल्या म्हणजे असे वेगवेगळे मुद्दे आसा सध्या आता टुरिजम सेक्टर हिट जातलो कोरोना व्हायरसा लागून आनी हिट जातलो पयलीं टुरिजम इंडस्ट्री डावन जाल्या ताचे दुष्परिणाम गोंयकारांक भोगचे पडटले येता त्या कांय म्हयन्यांक So all these days we've been campaigning by ourselves with other supporters and today we're here with Sir Digamber Kamath and I think it's going to play out in a more positive way in the by the response that we're going to be getting because the leaders of the Congress party are also with us so yeah हातीक मारपा जा तो गेला तुका गेला लायट पेटी एक पाट भाऊ म्हाका आता चेंज जाय गे एक पाट म्हाका चेंज जाय Good pop! Oh, man!